उजवाडसो सारासो सोमी जेजू मोजो दैविक काळात कोसो अग्नितान भागोसो एक मात्रास्रो मोजो. पहिली टेस्टिमनी. म्हजे कझिन क्लिटा मंतेरोसो पूत ऑक्सिजन उणें जावन हॉस्पिटलांत ऍडमिट जावन आशिल्लो. ताका दुसरे भलायकेचे समस्ये आशिल्ले. देवाक असाध्य म्हणले की तेंच ना. आमी 3 ते 4 वरांच्या सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार मागले आनी तशेंच त्याची भलायकी देवान ताका पाटी दिली. देवान आमचे मागणे आयकले आनी ताका बरी भलायकी फावो जाली. देवाक जावं अर्गा. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. जेजू गौड्या बोऱ्या दी तुझी वीट म्हाका. जेजू क्रिस्ता करया तू पाव म्हाका. जेजू गौड्या बोऱ्या दी तुझी वीट म्हाका. जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका. दुसरी टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हजें काम चुकल्लें आनी काम चुकले निमती हांवें बरवसो सांडिल्लो आनी हांव बेदेस्पोर जावन आशिल्लो. इंटरव्यू फेस करूंक धैर्य नातिल्लें. ताच्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन केलें आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत सदांच हांवें भाग घेतलें. थोड्याच दिसांनी एका कंपनींत हांव कॉल आयिल्लें आनी म्हाका इंटरव्यू फेस करूंकच धैर्य नातिल्लें. जाल्यार तांणी म्हाका इंटरव्यू नासतनाच बरें काम फावो केलां आनी बरो पाग तांणी म्हाका बसयलो. देव विश्वासी तो म्हाका राखता. देवाक अर्गा. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. खरी खरी वाट खरे जीवित आमचे खरे मीठ पृथ्वीचे पुनर्जीवन पणकीर आमच्या बरवशाचे येणे क्रिस्त रायाचे. खरी वाट खरे जीवित आमचे खरे मीठ पृथ्वीचे पुनर्जीवन कोणते आमच्या बरवशाचे येणे क्रिस्त रायाचे. तिसरी टेस्टिमनी. म्हजें नांव दिव्या. देवाक हांव अर्गां दिवंक आशेतां. हांव भायल्या गांवांत काम करनासतना नव्या गांवांत काम करता आसतना म्हाका सिनियर स्टाफन ज्युनियर स्टाफ म्हणून साबार रितींनी हॅरासमेंट केल्लें. सो तशें जावन म्हज्या मनाक मस्त दूख भोगल्लें. हांवें देवा कडेन मागलें आनी त्या मनशा पासती मागलें. देवा ताका परिवर्तन कर म्हणून मागलें. थोड्या दिसा उपरांत ड्युटीक वता आसतना त्या स्टाफा कडेच म्हाका काम करूंक आसलें. त्या स्टाफान म्हजे कडेन उलोवची रीतच बदलली आनी म्हाका कुमकेची गरज आसल्या वेळार ताणेंच हेल्प केलें. ही बदलावण कशी जाली तें हांव नेणा. 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार विशेष आराधना वेळार हांवें रडून देवा कडेन मागलें. म्हज्या मोतीक समाधान भोगलें. जेजून हे आजाप केल्ल्या खातीर ताका हांव काळजान थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. जेजू गौड्या बोऱ्या
प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो ह्या दनपराच्या आराधनेक तुमकां सर्वांक आमी स्वागत करता. ह्या 14व्या दिसाच्या युक्रिस्टीक मिरेकलाच्या माहिती फादर सुनील मोनीस आमकां दितलो आनी हे आराधन ते मुंदरून व्हरतले. मोगाचनो ह्या दिसांनी आमी युक्रिस्टीक मिरेकल युक्रिस्टीन जावचे घडीता विशयांत विस्मिता विशयान आयकून आसा. आज जावन आसा एक घडीत घडले अशें जावन आसा. एका गांवांत तो जावन आसा वेरिसोला म्हळ्यार एका गांवांत आल्तारेचें उस्तुरां धुंक दिल्लें. धुंक दिल्ल्या वेळार एक स्त्री ती दूद आसतना तांतू रगत खंय तावन ओळ नासलें उदकांत वता आसतना तिका कितें खंय तावन येता म्हणून कळीत जावना. चड आनी चड रगत त्या उस्तुरां थावन भायर येतालें आनी ती रगत पळोवन खंयच्या थावन भायर येता म्हूण पळयत आसतना ते एक ल्हानसो युक्रिस्टीक कुडको त्या उस्तुरांत आसलो आनी थंय थावन तें रगत भायर येवचें तिका कळीत जालें. आनी तिणें कितें करचें म्हणून कळीत नासतना तिणें ह्या जागाक वचून सांगलें आनी ह्या जागान तो आल्तारीर आसलो तो कुडको काणगोवन तो जेजूचो कुमगार थंय पार्टिकल पडलें काणगोवन तें आण्ण येवन इगर्जे काडन ताणें आराधन सुरू केलें आनी थंय लोक हरिहरेने येवंक सुरू जालो आनी ते आज मसोर थंय आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, वय हांव तुमकां थोडे फुडें सांगलें कशें युक्रिस्तीक जेजू आमकां दिश्टीक विविध रितींनी पडटा म्हणून. जावं पुरो पाद्रे पियोक जेन्ना ताणें मीस पेटयत आसतना ताका तो दुबावलो. मीस पेटयत आसतना तो जेजू खंडी जावन उण्या रुपार हजार आसता की म्हणून ताका दुबाव जालो आनी ताचो दुबाव पयस करूंक जेजूस ताका त्या उण्या रुपार दिश्टीक पडलो. आनी सबारपटी आमी पळयलें आमच्याच देशांत जावं पुरो केरळांत विविध जाग्यांनी जेजू त्या उण्या रुपार दिश्टीक पडटा. आनी तोच जेजू आज आमी आराधन करूंक वच्या वेळार खंडीसांव तो आमकां दिश्टीक पडटलो. आनी हांवें तुमकां थोडे फुडें सांगलें आसा जेन्ना तो युक्रिस्टीक पार्टिकल तुमी हातांत काण घेत आसतना सकल पडल्यार तुमी खंडी जावन तो सेवचो. थबारपटी आमकां कळीत नासतना आमी केल्यार ताका सूख जायना पूण कळीत आसतना केल्यार ती एक सूख जावन आसा. मोगाच्या भावान भयणीनो, थबारपटी आमी सबार जाणां म्हाका कळीत आसात हे यूट्यूब आमचे युक्रिस्तीक चॅनल आमी पळयत आसतना खंडी जावन आमचो भावार्थ खंडी जावन वर्तो जावन आसा. आमचे भाव आनी भयण आमचे हे युक्रिस्टीक मिरेकल्स युक्रिस्ट जेजूक पळोवन आसतना खंडी जावन आमचो भावार्थ दोरतो जावन आसा. पूण तो बाळपटी थोड्यांचो भावार्थ तितलो ना तर आमी भावार्थी आमी हेरांक सांगया तो जेजू उण्या रुपार आसलो कितलो मोलादीक जावन आसा. तो जेजू उण्या रुपार आसलो मोलादीक जावन आसा कित्याक तोच जेजू नजरेंतांत बेतलेम जल्मालो आज उण्या रुपार आमच्या मुखार आसा खंडी जावन. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कशें ते स्त्रियेन आल्तारेचें उस्तूर उमळटा आसतना जेजू त्या रगत जावन भायर वचून तिका दिश्टीक पडलो आनी त्याने आराधन सुरू केलें त्या जेजूक खंडी जावन तोच जेजू आमच्या मुखार आतां येतालो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर आमी स्वागत करूंक आमकां तयार करया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तोच जेजू ह्या घडये येता खंडी जावन भक्तीपणी आमी ताका येवकार करया, स्वागत करया. कित्याक म्हळ्यार आमचो भावार्थ आमी हेरांक सांगया. आमचो भावार्थ जे आमकां मेळना आमी हेरांक सांगया. खंडी जावन थोड्या आमी सांगलें थोडे पोटी जेजू उण्या रुपार सकल पडल्या वेळार जस्ट पार्टिकल तुमी कणग्यान जाल्यार तुमकां कर्ग जावंक पुरो पूण कर्ग म्हणून सांगूंक जायना. पूण जाल्यार कळीत आसून आमी तसलें सूख करचें नाका. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कळीत आसून आमी सूख करचें नाका. सबारपटी आमी कळीत नासतना केल्यार खंडी जावन जेजू आमकां बक्षितालो खंडी जावन आमकां बक्षितालो. पूण आज हांव तुमकां कळीत आसा ताचें महत्व. आज आमी पळयता आज आमी चॅनल पळयत आसतना आमी आयकत आसतना
आज आम्ही जेजूक ह्या युकरिस्तांत आराधन करता आसतना आमकां ताची नॉलेज आसा, आमकां ताची जाणवय आसा, तर आमकां जाणवय आसली आमी हेरांक सांगया आनी हेरांक सांगया खंडीत जावन जेजू युकरिस्तांत न्ही जावन जिवंत जेजू हजर आसतलो, तर आमी युकरिस्तांत जेजूक स्वागत करूंक आमकांच आमी तयार करया. मुखाच्या न्हू 1 Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुमच्यो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जेजू आमचे मध्ये येवन आसा, तोच आमची जतन घेता. समर्पित करया आमची खंत, बेजाराय, इराराय, हुस्क्यो समर्पित कर, आराधन कर, जण एकली आमी सांगया आराधन तुका देवा बाप्पा. आराधन तुका देवा बाप्पा, आराधन तुका जेजा बाप्पा, आराधन तुका देवा बाप्पा, आराधन तुका मुझ्या बाप्पा, आराधन तुका मुझ्या बाप्पा, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. मी आराधन करूया देवा बाप्पा, आराधन तुका देवा बाप्पा, आराधन तुका, आराधन तुका मुझ्या बाप्पा, आराधन तुका, आराधन तुका देवा बाप्पा, आराधन तुका, आराधन तुका मुझ्या बाप्पा, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. Psalm chapter 136 verse 23 आमच्या कष्टांत ताणे आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता, ताचो मोग ससनाक ताकता कित्याक ताणे आमच्या कष्टांत, आमच्या इरारायन, आमच्या बेजारायन, आमच्या खावजिणी वेळा ताणे आमचो उगडास केला. कित्याक त्या खातीर इसाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकान आमकां सांगता ताणे आमचे नाव त्याच्या हाताच्या ताळट्याचेर ताणे खांतयला. कित्याक तो जावन आसा आमचो रचणार, तो जावन आसा आमचो पोसणार, सर सांगती तो जाणा जावन आसा. Psalm chapter 139 verse 1 and 2 सांगता तुझ्या विशयन सगळे म्हाका कळीत आसा. त्या कळीत असल्या जेजूचेर एक घडीभर आमी नदर लाया कित्याक तो जावन आसा आमची जतन घेतलो देव जावन आसा. 1 Peter 5:7 तो आमची जतन घेतलो देव तो जावन आसा, तो जावन आसा. कुरपेन भरलेलो, काकुळतीन भरलेलो, दिसान दीस तो ताची काकूत आम्हा सर्वांचेर दिवंक तो आशेता. ताचे बेसांव आमच्या सर्वांचेर तो दिवंक आशेता. त्या जेजूचे आमी नदर लाया, आमचे दोन्ही हात उक्ते दवरया, आमचे जीवित त्या जेजूक समर्पित करया. आराधन कर आमी त्या जेजूक सांगया आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका मुझ्या जेजू म्हूण सांगया. आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका मुझ्या जेजू, आराधन तुका मुझ्या जेजू, परत आमी सांगया आराधन तुका, आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका मुझ्या जेजू, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा दिव्य त्या जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, परत आमी सांगया महिमा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, परत आमी सांगया महिमा, महिमा तुका ससना ससना,
महिमा तुका ससना ससना. John chapter 11 verse 40. जेजू मार्ताक सांगता तू सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतली म्हूण तुका कळीत ना. Jesus. If you believe, won't you see the glory of God? Jesus. देवाची महिमा आमी सत म्हणल्यार आमकां देवाची महिमा आमकां बघूंक मेळटा. आमकां त्या देवाची महिमा आमकां पळोवंक मेळटा. त्या जेजूचेर आमी विश्वास दवरया. त्या जेजूचेर संपूर्ण पातयणी दवरया. जायते फावटी आमच्या जिवितान विंगड विंगड बंदपसांत आमी अडखल्या. विंगड विंगड समस्येंत आमी स्टक जाल्या. त्या खातीर आमच्या जिवितान आमी कन्फ्यूज जाल्या. आमकां कळीत ना कितें करचें म्हण. त्या जेजूक हे सर आमची स्टक जाल्ली घडीता समर्पित करया. अडकल्ली घडीता आमी समर्पित करया. खंयच्याय बंदपसान आसा जावं फुरो आमच्या कुटुंबान वा आमी कसलीच वायट संवयेंत आमी अडकल्या जाल्यार त्या जेजूक आमी समर्पित करया. कित्याक आमकां देवाचें उतर सांगता साम चॅप्टर 119 वर्स 81. कीर्तन 22 119 वळ 80 आणि 1 आमकां सांगता तुजे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुजे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. त्या जेजू ते आमची नदर लाया. व्हडा भावार्थान संपूर्ण आमच्या काळजान आमचे दोन्ही हात वयर भारून धापटी सांगाता मेळून आमी त्या जेजूक आमी सांगया तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. तुझे सोडवणेक हांव अतिरेकता. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. त्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागून ताची मजत मागून सांगाता मेळून आमी सांगया आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र. आराधन तुका पाराक्लीता. आराधन तुका पाराक्लीता. उलो मारिया त्या पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पाराक्लीता. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. परत आमी सांगया महिमा. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वच समर्पित. हालेलुया समर्पित. हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 या जेजूचे नाव मी उभारूया. Jesus, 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 Jesus. परत सांगा जेजू. Jesus, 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 सांगा काळजात हांव. Jesus, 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 सर आमचे गरज समर्पित कर. Jesus, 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 तो सबका Jesus, बोल दिता. Jesus, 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 तो Jesus. सबका आशीर्वादित करता. Jesus, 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 तो सबका कुरपेन भरता. Jesus, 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 तो Jesus, सबका समाधान भरता. Jesus, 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 Jesus. समर्पित करूया. आमची खंत, आमची हुस्को, आमची इरादा या जेजूक आमी समर्पित करूया. जावं आमच्या कुटुंबात बिगड समस्या आसा, समर्पित करूया. आराधन करूया, आराधन करूया. हरकत दिवया त्या जेजू, स्तुती करूया त्या जेजू, वखाणया त्या जेजू. कित्याक तो जावन आसा आमचो देव. जेरमाचे 31 सांगता, सर्वेश्वरा तुझ्या सारको दुसरो कोणच ना. तुजो वस्तू वर्तो, तुझे नाव वर्तलो जावन आसा. Jesus, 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 त्यांच्या कुटुंबाचे, त्यांच्या भुरग्यांचे. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus. Praise you, Jesus. Worship you, Lord. Adore you, Lord. Jesus, Glorify you, Lord. Jesus. Praise you. Thank you. Praise you. Praise you. जेजू मुखाच्या भावान आनी विडीनो जेजू आमच्या मुखार आसा पळय आमी परतून तेका तो कितें आमकां सांगूंक आशेता आज विविध रितीने आमकां विविध जाग्यांनी आसले आमकां कडेन आमचे कडेन तो उलयता आज खंडीत जावन तो जेजू आमच्या मुखार आसा वय मुखाच्या भावान आनी विडीनो आज आमी जेजू आमकां आज एक उतर दिता तो उतर जावन आसा जुआंव वांजेर अध्याय 14 वड 20 आनी 7 John chapter 14 verse 27 John chapter 14 verse 27 सांगता समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता वय समाधान तुमचे थंय हांव दवरून येता म्हजें समाधान तुमकां दिता
संसार आसले समाधान दिवंक सकना तुम्ही खंत करची सोडा भियोंचे नाका. वय मोगाच्या भावांनी भयणो, परतून आमी आयकुया देवाचें उतर. समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता. वय जेजून ह्या संसार साणून वता आसतना आमकां ताणें समाधान दिलां. हो संसार दिवचें समाधान न्ही मोगाच्या भावांनी भयणो, तर संसारान दिवचें समाधान या जेजून दिवचें समाधान हाच्या विशयान पळोवया. वय आज हांव डिक्शनरींत ब्राउज करता आसतना डिक्शनरींत पळोवन आसतना समाधान आनी शांती हे एक उतर जावन आसा. हॅपीनेस अँड पीस आमी इंग्लिशान सांगचे जाल्यार संतोष आनी समाधान हाच्या विशयान इल्लें नियाळ करया. आमी इंग्लिशान म्हणचे जाल्यार हॅपीनेस आणि पीस हाका डिफरन्स कितें. डिक्शनरी अशें म्हणटा, हॅपीनेस इज कंडिशनल, पीस इज अनकंडिशनल. संतोष या हॅपीनेस आमकां थोड्या वेळा खातीर, पूण समाधान या पीस आमकां सदांच आमच्या जिवितांत उरता. पळय, हांव तुमकां एक उदाहरण दिवचें जाल्यार आमकां बरें करून दुकराचें मांस खाता आसतना कितलो संतोष जाता. दुकराचें मांस खाता आसतना मस्त संतोष जाता, पूण थोड्या वेळा उपरांत आमी दुकरा वरीन जाता, म्हळ्यार आळशी जाता. आमकां न्हीद येता, आळशीपण जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दुकराचें मांस खाता आसतना संतोष जाता, पूण दुकरा बरी थोड्या वेळा उपरांत आमी जाता, म्हळ्यार आळशी जाता. कितें की आमच्या जिवितांत आमच्या कुडींत आळशीपण जाता, बेजाराय जाता. वय हे म्हणटात हॅपीनेस. थोड्या युवक जाणांनी म्हणा, फादर बियर पीत आसतना मस्त खुशी जाता, हॅपीनेस. बियर पियेत आसतना, पूण सकाळीं उठ्ठा आसतना तकली पडापड, आमी हँग ओवर म्हणटा ताका इंग्लिशान, तकली पडापड. वय तें काली पियेत आसतना आमकां हॅपीनेस मेळटा. पियेल्या उपरांत आमी कितें जाता, ड्रग्स काणी घेता आसतना आमी खंयच्याय संवसारांत वेता, पूण थोड्या वेळा उपरांत आमच्या बॉडींत आमकां दूख सुरू जाता. वय हाका म्हणटात हॅपीनेस या संतोष. थोड्या वेळा खातीर मात्र मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, थोडी फुडें आमी आयस्क्रीम खाता, आयस्क्रीम खाता आसतना आमकां कितलो संतोष जाता, पूण केल्ल्या उपरांत वय तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो संवसार जेजू म्हणटा आमकां परत्यान जेजू म्हणटा, संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. संवसार खाली आमकां पीस दिवंक शकता, सॉरी हॅपीनेस दिवंक शकता, पीस न्ही. त्या देखून हॅपीनेस इज कंडिशनल, पीस इज अनकंडिशनल. मुखार तो म्हणटा हॅपीनेस कॅनॉट रिमेन फॉर एवर. हॅपीनेस केदाळय उरोंक जायना, थोड्या वेळा खातीर मात्र. बट पीस रिमेन्स फॉर एवर, केदाळय आमकां समाधान आसता. तिसरें म्हणटा द लेवल ऑफ हॅपीनेस कॅन बी जज्ड. म्हळ्यार आमकां कितलो संतोष आसा म्हणून आमी जज करियेत खंय, आमकां कितलें समाधान आसा म्हणून आमकां जज करूंक जायना, कळीत जायना आमकां. तें कोणाकय कळीत ना, तें त्या मनशाक मात्र, समाधान अनुभव केल्ल्या मनशाक मात्र कळटा. पूण तें समाधान दिवंक शकता खाली जेजू मात्र, खाली जेजू मात्र मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून तो म्हणटा, त्या देखून तो सांगता, समाधान तुमचें थंय हांव दवरून येता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कणकटची सोडा, तुमी भियोंचे नाका. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी आराधना आयकून आसा, 6,000 लोक, तर आमकां समाधान कोणें दिवचें? खाली जेजूनंत. पळया, पयशे कर्ण, पयशाच्या ऐशारामान जिवन आसलो जाकेऊस. लुकाचो वांजेल म्हणटा आमकां, जाकेऊस ऐशाराम जिवन आसलो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. पूण जेन्ना ताचे थंय समाधान नातिल्लें, ताचे थंय समाधान नातिल्लें,
लुकासो वांजेल अध्याय 19 वळ 1 तावन चॅप्टर 19 वर्स 1 तावन पळयता जके वसाक जाय तितले पयशे आसले ताचे थंय आस्त बरीक आसली ताचे थंय एक हुद्दो आसलो पूण ताचे थंय समाधान आसलें की समाधानाच्या जेजूक तो पळोवंक आशेतालो जेन्ना जेजू मेळटा जेजू ताच्या जिवितांत रिगता ताचे थंय आसलें संतोष पयस वता समाधान रिगता वय त्या देखून जेजू म्हणटा ह्या घराक बचावी आयल्या ह्या घरांत आज समाधान आयलां ती स्त्री जो हांव वांजेल अध्याय 8 आमी पळयता व्यभिचारांत सांपडलेली स्त्री जेजू म्हणटा आनी मुखार पातक करिनाका वस समाधानीन वस वय पातक तिका थोडो वेळाचो संतोष दितालो कुडीचो संतोष दिसालो पूण जेजू तिका ससनाक समाधान दिता वय मुगाच्या भावांनी बिनो जो हांव वांजेल अध्याय 4 आमी पळयता समार्याची स्त्री सबार दादल्या फाटल्यान गेली तिका संतोष मेळ्ळो त्या दादल्यात हांव समाधान न्ही जेन्ना जेजू तिका मेळटा तुजो समाधान तिच्या तोंडार येता संतोष न्ही बगर तो समाधान ती सगळ्यांकी वांटूंक वेता मोगाच्या भावान म्हणून त्या देखून जो हांव वांजेल म्हणटा ती हळ्ळेक वचोन जेजूची सुवार्ता प्रकट करता आणि तिचें समाधान पळोवन लोक जेजू लागीं येता वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तर आज आमकां जायचे खाली समाधान त्या देखून येया आज त्याच जेजू लागीं येया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो समाधान असो तो कुवार जावन आसा समाधान असो राय जावन आसा समाधान असो गडणार जावन आसा त्या देखून आमी पळयता लुकाच्या वांजेलांत जेन्ना जेजू जल्मल्या वेळार आज बडवे गायतात समाधान ह्या संवसाराक पीस टू दीस मॅनकाइंड वय समाधान ह्या संवसाराक आणि जेजू हो संवसार सांडून येता आसतना पुनर्जीवानपण जाल्लो जेजू शिसांक मेळटा आनी म्हणटा पीस बी विथ यू समाधान तुमचे थंय आसूं वय तेंच समाधान मुगाच्या पवन म्हणून आमी अनुभव करूंक जायचे जेन्ना आमी थोडे पळय म्हणटा म्हाका समाधान जालें आतां हांवें थोडे पळय सांगलें आयकलां या तुमी सांगलें आसा जावं पुरो हो म्हाका आतां समाधान जालें तें समाधान सदांच उरता त्या देखून तें समाधान आज आमी अनुभव करया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेन्ना आमी अनुभव करता हेरांक सांगया कशें हांवें समाधान अनुभव केला तो आमी हेरांक सांगया आनी वांटया कित्याक म्हळ्यार ते आमच्या लागीं दवरूंक जायना त्या देखून जाकेऊस समाधानाच्या कुवाराक मेळिल्लो जाकेऊस म्हणटा हांवें कोणाक नश्ट केल्यार हांवें कोणाक हांव खाण गेल्यार लोंज हांवें लुटल्यार 4 वांट्यांनी हांव पाटी दितां अर्दो म्हजो जागोस हांव तांकां दितां वय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो कित्याक ताणें लुटून पयशे करून संतोष अनुभव केलो समाधान न्ही जेन्ना समाधान अनुभव करता तेन्ना तो सांगता हांव तें दितां हांव सोडतां वय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो तर आज आमी समाधानाच्या जेजू लागीं आमी येवया कशें जाकेऊसान त्या एका रुखार वचोन जेजूक पळयचो म्हणलो जेजूक अनुभव करचें म्हणलो ताचो एक इरादो आसलो गय तशेंच आज आमी आमच्या जिविताच्या रुखार आमी सोडया त्या जेजूक आमी पळोवया मोगाच्या भावांनी जेजूक आमी पळोवया ह्या घडये भावार्थाच्या दोळ्यान आमी पळोवया भावार्थाच्या रुखार आमी सोडया मोगाच्या भावांनी भयणीनो तेन्ना खंडी सावनी जेजूक आनी आमी अनुभव करूंक शकता जेजूक आमी अनुभव करूंक शकता खंडी सावनी समाधान आमकां मेळटलें वय जेजू म्हणटा तुमचे थंय आसा मस्त वची तुमच्या जिवितांत आसा मस्त कश्ट तुमच्या मदीं आसात विविध तराचे प्रॉब्लेमा म्हज्या लागीं येया
वचन वयतला न्हू म्हज्या लागीं येया आज हांव तुमकां समाधान दिता तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो येया त्याच जेजू लागीं आमकां संवसार खंडीत जावन समाधान दिवंक शकना खाली हॅपीनेस संतोष दिवंक शकता संवसार हांवें तुमकां म्हळें विविध उदाहरण दिलें तर आज तुमी अनुभव करया हांव आनी तुमी अनुभव करया परतून हांव वाचता तेच जेजूचें उतर समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता तसो जेजू 2000 वर्सां पयले ह्या संवसाराक आयलो जेजू समाधान तो आमकां सोडून गेला आज आमचें जावन आसा तें समाधान आमचें कर्ण घेवचें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वय दुसरें म्हजें समाधान तुमकां दिता वय तुमकां दिता तो पूण आमी घेवंक रेडी आसाचे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कोणी एकलो दिता म्हणटा आसतना आमी ते घेवंक रेडी जाल्यार मात्र जाता थोडे फुडें आमी सांगचें आसा वय तो दिता हांवें काल्या खाण घेवचे आमचे इगो आसता आमचो अहंकार म्हणटा अहम म्हणटा हांवें कित्याक खाण घेवचे वय पूण आज जेजू आमकां दिवंक रेडी आसा आमी खाणगोवंक रेडी आसा ओगी त्या देखून जेजू म्हणटा म्हजें समाधान तुमकां दिता तर आमी दिता जेजू दिवंक रेडी आसा आज खाणगोवंक आमी रेडी आसा ओगी तर येया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज त्याच जेजू कडेन आमी मागया ह्या युकरिस्तान हजर आसलेल्या जेजू कडेन आमी मागया जेजू म्हाका समाधान दी जेजू म्हाका समाधान दी जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबांत जावंक पुरो म्हज्या जिवितांत जावंक पुरो म्हज्या भुरगेपणांत जावंक पुरो म्हज्या घरकारांत जावंक पुरो म्हज्या पत्नीत जावंक पुरो म्हज्या आवय बापायत समाधान वय आमच्या कुटुंबात समाधान येवं दी खंयचें जकेऊसच्या कुटुंबात समाधान आयलें तशें समाधान आमच्या कुटुंबात येवं दी जेजूक आमी उपकार करया आज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकांतराद्वारे जेजूक आमी खंडीत जावं दी जेजूचें समाधान आमचें जावन करणया आमचें कर्ण करया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तसो जेजू समाधानाचो कुवार समाधानाचो सागर जावन आसा तो खंडीत जावं दी आमकां समाधान दिता तो समाधान दिवंक रेडी आसा आर वी रेडी टू रिसीव ही इज रेडी टू गिव बट आर वी रेडी टू रिसीव लेट अस ओपन आवर हँड्स हे कथार हांवें गायता आसतना आमचे हात मुखार करया आमच्या काळजा मनात आमी सांगया जेजू दी म्हाका तें समाधान तूं दिवंक तयार आसाय पूण हांव खाण घेवंक आज आतां तयार आसा हांव खाण घेवंक हांव तयार आसा जेजू दी म्हाका तें समाधान खंडीत जावन तसो जेजू ह्या कंतराद्वारे मोगाच्या भगवानान आमचे हात उबार करया तसो जेजू कडेन सांगया जेजू म्हाका दी तें समाधान जावंक पुरो म्हज्या कामा लागीं जावंक पुरो म्हज्या पत्नी लागीं जावंक पुरो म्हज्या पती लागीं जावंक पुरो आमच्या भुरग्यां लागीं जावंक पुरो म्हज्या आवय बापाय लागीं जावंक पुरो पिडेस्त म्हज्या आवय बापाय लागीं जावंक पुरो आमच्या खंयच्याय जाग्या लागीं आमी आसाव आमच्या कामा लागीं जावंक पुरो आमच्या ऑफिसाच्या लागीं जावंक पुरो खंयच्याय जाग्यार आमी आसाव तें समाधान नातल्यार त्याच जेजू लागीं सांगया जेजू त्या व्यक्तीत म्हाका समाधान ना म्हाका समाधान दिवंक सक दी म्हाका जेजू त्या व्यक्तीत म्हाका समाधान ना त्या मनशात त्या जाग्या लागीं त्या कामा लागीं म्हाका समाधान ना जेजू दी तें समाधान दी तुजें समाधान म्हणत हांवें म्हणया जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गाये वय मुखार जेजू आमच्या हात उबारया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुझे शांती सागर मुखार जेजू जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गाये मुस्कुरा साथे मोगा संदेश हाडून तू केलेल्या कावे बोगसाणे मोगाने दुबावा साथे तावा जीव दोरू आयल्या सोम्या उपकारे सर्मागो कर म्हाका
कधी हात उभारचे मोगाच्या भावाने आमच्या हात उभारया जेजू लागे माग्या जेजू लागे माग्या जेजू लागे माग्या जेजू म्हाका समाधान दी म्हज्या गुटमांत म्हज्या पोतींनी दावन म्हज्या पोतींत दावन म्हज्या भुरग्यांक दावन म्हाका जेजू समाधानाचो दुवार तोच म्हणटा समाधान हांव तुमकां दिवंक तयार आसा तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया काळजादान माग्या मंगळा जेजू कंटिन्यू काळजाचे उद्रेक ताका कळीत आसात आमचे समाधान जावंक बरोबरच्या भावाने मेळिनो माग्या आम्ही मगाच्या भावाने मेळिनो समाधान तोच जेजू आमकां समाधान दिता हात उबारया हात वयर करया आता आमचे हात वयर कर मगाच्या भावाने सांगया जेजू दुनिया हात कसं करया मगाच्या भावाने शांती साधन जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गाय जीवन मुझे दुनिया सावे स्तुति गाय मगाच्या भावाने भिडीनो समाधाना खातीर मागया तसो जेजू ह्या युकारींत आजार आशिल्लो समाधान आमकां दिता वय हांवें साबार जाणांक हांवें पयलें सांगलां बिकारना कडेन इन्फेंटियस इगर्जेंत युकारिस्ताच्या त्या आराधनाच्या मुखार साबार तरणाटे रडोन मागता आसतना तांकां समाधान मेळटा वय मुखाच्या भावान म्हणून केवल जेजू समाधान दिवंक शकता तरणाटे जावन रिलेशनशीप प्रॉब्लेम जाल्ले साबार तरणाटे त्या आराधनाच्या युकारिस्टीक एडोरेशन चापार येवन मागता आसतना तांकां एक म्हणचे समाधान मेळटा ताणें सांगलें आसा म्हाका वय मोगाच्या भावान भिनू तर आमी मागया ह्या आमच्या तेरसा वेळार समाधाना खातीर समाधान म्हाका समाधान म्हज्या कुटुंबाक समाधान म्हज्या काम करच्या जाग्या लागीं आतां आमी मागया तेरसा वेळार जण एकली आमी कोंत भायर काडया सांगाता मेळोन आमी सांगया सतमंता देवा सत पवित्रार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्रात्म्यावरवी गर्भेत समवलो आमकार बरयेत हांव जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस कसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सत पवित्रार देव बापाच्या उजव्यार बसला तेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो सतमंता पवित्रात्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार Psalm chapter 121 verse 5 सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा नमान मरे कृपेन बरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तू सेव आणि सेव फळ जो कुशे जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन रोमन्स chapter 8 verse 31 जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा नमान मरे कृपेन बरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तू सेव आणि सेव फळ जो कुशे जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Psalm chapter 18 verse 28 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंकयता नमान मरे कृपेन बरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तू सेव आणि सेव फळ जो कुशे जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन सांगाता मेळोन आमी सांगया
ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा बसोत या पहिल्या मिस्त्रान माग्या संसारान असलेल्या सर एडिक्शनान पाठ सोवेन ओळख जाल्या सर भुरग्यांक तरणाट्यांक तशेंच वडिलां आसली सर जाणां खातीर सांगाता मेळोन आमी माग्या याजक ह्या सर जाणां खातीर मागतलो मोगळा जेजू आज हांव मागता सर युवा जाणां बसोत आनी भुरग्यांक बसोत विविध रितीने आमचे भुरगे एडिक्शनाक बली जाल्यांत जावंक पुरो ड्रग्स आज हे जावन आसा आमच्या संवसारांत पयशा खातीर भुरग्यांक तरणाट्यांक यूज करन आसात तांकां ड्रग्स दिवन तांकां आमाल पिवण दिवन तांकां सिगरेट दिवन स्मोकिंग असल्या विविध रितीने आमची भुरगीं आज बली जाल्यांत मोगळा जेजू तांकां हे काली तात्कालिक संतोष मेळटा केवल तात्कालिक हॅपीनेस मेळटा टेम्पररी हॅपीनेस म्हणटा ह्या टेम्पररी हॅपीनेसांत आमचे आज युवा जण बली जाल्यात मोगळा जेजू आज हांव मागता असल्या बलिदान जाल्ल्या सर युवातांनी बसत भुरग्यां बसत मोगळा जेजू तांकां हाचे तावन भायर येवंक जाय आसलें कुरपा दी तांकां समाधान मेळोवन दी काल तुजे थंय मात्र समाधान मेळटा मोगळा जेजू आमचे तरणाटे तांकां भायर येवंक जाय असल्या एडिक्शनांत तांकां भायर येवंक जाय पूण जायना थोडे फावटी जायना पूण आज तोच जेजू तांकां बळ आनी घटाय दिता तोच जेजू ह्या घडये बळ आनी घटाय दिता ह्या तेरसा वेळार आमी माग्या जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आमचे युवा जण असल्या बलिदान जाल्यार जावंक पुरो आमची भुरगीं बलिदान जाल्यार असल्या एडिक्शनाक बली जाल्यार आमी माग्या असल्या भुरग्यांक बसत आमकां कळीत असल्या भुरग्यांक बसत युवाक बसत आमी माग्या एडिक्शनांत हांव भायर येवं दी ह्या तेरसा वेळार आमी माग्या तांचे बसत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा बसोत या दुसऱ्या मिस्त्रान माग्या प्रत्येक तरान संसारान एकसुरी जाल्ल्या सर भाव भयणे खातीर आमी माग्या प्रत्येक तरान आमी माग्या आमच्या कुटुंबान जावं फुरो वा जण एकली विधवी विधो जे कोणी अनाथ आसात एकसुरेपण भोगता ह्या सर जाणां खातीर आमी माग्या या सर जाणां खातीर आतां मागतलो आज हांव मागता एकसुरपण भोगच्या सर बसत आमी म्हणटा इंग्लिशान लोनलीनेस ह्या मारेकार कोविडा उपरांत लोनलीनेस वाडोवन येता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमचे थंय मोबायल आसा जावंक पुरो विविध माध्यम आसूंक जावंक पुरो पूण लोनलीनेस म्हणली पिडा आज वाडोवन आसा ह्या संवसारांत लोनलीनेस एकसुरपण आज वाडोवन आसा प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत हे वाडोवन आसा युवातान वाडोवन आसा भुरग्यां जावन वाडोवन आसा पती पत्नींतन वाडोवन आसा आवय बापायतान वाडोवन आसा आमचे थंय कुटुंब सांगत आसल्यार लोनलीनेस फिलिंग जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकसुरपण आज फिलिंग जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तर आमी माग्या मोगळा जेजू तूं तुज्या शिशा सांगत आसुल्लोय तूं तुज्या शिशा सांगत आसुल्लोय कशें तुवें शिशा सांगता तुवें एक कोर्टान आसुल्लोय वय मोगळा जेजू तशेंच तुवें कशें तें
एकवटपण तुझ्या आशिषा सांगता अनुभव केलोय तशेंच आम्ही आमच्या कुटुंबात आमच्या पत्नी जावन आमच्या पती जावन आमच्या भुरगे जावन मोग एकवटपण अनुभव जाय आसली कृपा दी जेजू कृपा दी जेजू आमचे थंय आसले लोनलीनेस म्हळ्यार पयस कर एकसरपण पयस कर ती एक व्हडली मारेकार पिडा ह्या संवसारांत कोविडा उपरांत ह्या आमच्या संवसाराक आयली ती आमचे जावन पयस कर जेजू तू जावन आसाय समाधानाचो सागर तू जावन आसा एकपणाचो सागर तू जावन आसा एकपणाचो सागर जावन आसा मुखार जेजू तर आमकां लोनलीनेस पयस कर आमकां आमचे थंय एकवटपणो चड आनी चड जावंक जाल्ली कृपा ह्या तेरसा वेळार आतां आमी मागून घेवया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर माझ्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा बसत या तिसऱ्या मिस्त्रान प्रत्येक तरान मागया आमच्या कुटुंबान समाधाने खातीर याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतलो मुखार जेजू तुवेंच सांगलाय समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता तोच जेजू समाधानाचो जेजू आमच्या कुटुंबांत समाधान दिवं दी आमच्या कुटुंबांत माया मोग दिवं दी मुखार जेजू माया मोग असो सागर जावन आसा तूं मुखार जेजू समाधानाचो सागर जावन आसा आमच्या कुटुंबांत आज लल्लान कारणा खातीर आमी झगडें करता लल्लान कारणा खातीर आमी रागार आसा आमी उलयना खंडीत जावं दी तोच जेजू आज आमचे थंय समाधान हाडूं दी एकामेक आमी बक्षिया जावंक पुरो आमच्या लल्लान कारणा खातीर आमी उलयना जावंक पुरो आमी रागा जावंक पुरो आमी एकामेकांत संबंध ना जावंक पुरो पूण आज जेजू तोच जेजू येवकारी आसलो जेजू आज आमकां उलोवणें दिता समाधान जाय जाल्यार एकामेका तुमी बक्षिया समाधान जाय जाल्यार एकामेका तुमी मोगान रावा तर आमच्या कुटुंबांत मोग समाधान तोच जेजू दिवं दी आज आमी मागया ह्या तेरसा वेळार त्याच जेजू लागी मागया तेरसा वेळार आमच्या कुटुंबांत समाधान दिवच्या खातीर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा बसत या चौथ्या मिस्त्रान मागया प्रत्येक तरान संसारान कष्ट जाल्या जण एकली भाऊ भणी
आर्थीक समस्यान कश्ट जातल्या, फायनान्शियल प्रॉब्लेमान कश्ट जातल्या, जावं फुरो तुमकां लोन आसा, तुमचे घर एलमाक वेता म्हणून सांगला, कोणाक तुम्ही पैसे दिला ते पैसे तुमकां मेळोना जावंक फुरो, वा कोणाक तुमकां पैसे आणखी दिवंक आसा, ह्या सर समस्ये खातीर याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. मगळा जेजू कुटुंबान आशिल्ले समाधान प्रॉब्लेमा खातीर आमी मागता. मगळा जेजू प्रत्येक जावन फायनान्शियल प्रॉब्लेम आमी लोन काडला जावंक पुरो, आमच्या जाग्याचे प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो, आमचे घरचे प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो, आमकां बरो पाग समाकट मेळना जावंक पुरो, समा टायमार पाग मेळना जावंक पुरो, असल्या समस्याक आमी आसा जावंक पुरो. मगळा जेजू आज हांव मागता सबार जाण कश्ट करनासात, सबार जाण काम करनासात, पूण तांकां बरोबर पाग मेळना, टायमार पाग मेळना, समाकट पाग मेळना, थोडे पडी पागच दिनात, असल्या व्यक्ती पासत हांव मागता. मगळा जेजू तांणी करच्या कामा लागीं तांकां तांच्या दुनियाची मोत उजवाडाय मगळा जेजू, तांकां समाकट तांणी काडिल्ल्या कश्टाक तांणी बुलिल्ल्या गामाचो फळ तांकां मेळूं दी, फळ तांकां मेळूं दी. मगळा जेजू ह्या कडेन मागता कोणे पुरो लोन काडला, कोणाक लोन बांदूंक कश्ट तांचे पासत मागता. मगळा जेजू आज कश्टार आसल्या मागता, फायनान्शियल कश्टार आसल्या मागता. मगळा जेजू जावंक पुरो आस्पत्रेचे बिल भरूंक जायना, जावंक पुरो तांच्या जिवितांत आसल्या खंयच्याय कश्टांत आसल्या जावंक पुरो. मगळा जेजू ह्या फुडें मागता. मगळा जेजू तूं जावन आसा खंडीत तांकां एक वाट दाखय. मगळा जेजू ह्या तेरसा वेळार आमी सगळ्या जाणांक मागया, प्रत्येक जावन जे काम करनासात तांकां बराबर पाग मेळना, तांकां बराबर तांचे पयशे मेळनात, तांणी केल्ल्या कामाक तांकां प्रतिफळ मेळना, असल्या व्यक्ती पासत आज ह्या तेरसा वेळार त्याच जेजू लागीं आतां आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची, आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासत. या पांचव्या मिस्टरान मागया प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभे खातीर वावर करतल्या सर याजक, डिकन्स, धार्मिक भयण्यो तशेंच बिस्प, आर्च बिस्प, कार्डिनल आमच्या पाप सेवा खातीर आमी मागया. एंटायर डिवायन मर्सी टीम, ब्रदर प्रकाश आणि डिवायन मर्सी टीमान वावर करतल्या जण एकल्या खातीर आमी मागया. आमच्या कोंकणी सर्व्हिस काउन्सिलाच्या स्पिरिच्युअल डिरेक्टर खातीर आमी मागया. प्रत्येक तरान आमी मागया आम्हा सर्वां खातीर जे कोणी ह्या लायनीन आसात, चॅट करते आसात, पेटिशनां जण एकल्या खातीर सांगाता मेळून मागया. यासक या सर गरजा खातीर मागतलो. मगळा जेजू कशें तुवें पेद्रोक तुजें काम मुंदवरसूंक बाबार तुजी उतरां प्रगट करूंक तुवें नेमलय, तशेंच आमच्या बाब साहेबासो मागता हांव तो आमचो मुखेली आज ताका जाय आसली बळबलायकी दी, आमची पवित्र सभा मुंदवरसूंक जाय आसली ताका कृपा दी. मगळा जेजू मागता सर मुखेल्यां पासत जावंक पुरो आमच्या फिरगेज आसल्या ह्या सांगा पासत आमी मागया. खंडीत जावन तांणी करची सेवा आमकां खंडीत जावन तांणी करची सेवा तांकां जेजू प्रतिफळ दिवनी म्हणून मागया. आज आमी मागता हांव मागता खंडीत जावन त्याच जेजू लागीं ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा पासत तांणी घरच्या वावराक तोच जेजू तांकां बरी भलायकी, समाधान, शांती तोच दिवं दी. खंडीत जावन हांगा आसल्या सर युवकांक ह्या टिमांत वावर करच्या सर युवकांक हांव मागता. मगळा जेजू तांकां जाय आसले कृपा दी, तांचे जे कितें तांचे चिन्ह आसात ताचेर आशिर्वाद घाल. मगळा जेजू मागता आज ऑनलायनर कितले
कितले जाण आमकां पिटिशनां धाडना आसात, आमकां मागणी धाडना आसात, तांचे पासून हांव ह्या घडये मागता, तांच्या मागण्याचेर तुजे आशीर्वाद घाल मंगळा जेजू, आशीर्वाद घाल मंगळा जेजू. खंडीत जावन तांकां तांचे काळजाचे अत्रेक तांकां दी मंगळा जेजू. तांचे काळजाचे आशा तांचे कितें आसल्या रे तांचेर आशीर्वाद घाल मंगळा जेजू. मागा तुमकां मेळटा म्हणलें ताणें तुवेंच मंगळा जेजू, तुवेंच म्हणाय मागा तुमकां मेळटलें मेळटलें मेळटलें. खंडीत जावन दी आमकां, खंडीत आमी मागोन आसाव, आमकां खंडीत जावन मेळटलें. ह्या तेरच्या वेळार आमी मागया सट्ट बसोतू, पापसाहेब बसोतू, मुखेल्या बसोतू, आमच्या विगारा बसोतू, आमच्या डिवायन मॅसेजच्या सर पंगडा बसोतू आमी मागया. आनी तशेंच ऑनलायनीर आमचे बसत मागोवंक सांगला तांचे बसोतू. आतां आमी ह्या तेरच्या वेळार मागया. आमचे दोन्ही हात वयर बारया, सांगाता मेळून आमी सांगया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमचे दोन्ही हात वयर बारया, व्हडा थाळ्यान त्या जेजूक आमी स्तुतीकन सगळी सांगया. हालेलुया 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 हालेलुया. Psalm chapter 140 verse 1. Who I found service for a house of God. Hallelujah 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 आम्ही दिमी घालया आणि जेजूचे आशीर्वाद आम्ही घेऊया. Sacrament most holy, oh sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Oh sacrament, Sacrament
अर्घा तुका सुम्या जेसू, अर्घा तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू, स्तुती तुका सुम्या जेसू, स्तुती तुका सुम्या जेसू, जय जय तुका सुम्या जेसू, जय जय तुका सुम्या जेसू, होसाना तुका सुम्या जेसू, होसाना तुका सुम्या जेसू, वैभव तुका सुम्या जेसू, वैभव तुका सुम्या जेसू, वाकणी तुका सुम्या जेसू, वाकणी तुका सुम्या जेसू, हर्षितांव तुका सुम्या जेसू, हर्षितांव तुका सुम्या जेसू, वर्णितांव तुका सुम्या जेसू, वर्णितांव तुका सुम्या जेसू, नावार्थांव तुका सुम्या जेसू, नावार्थांव तुका सुम्या जेसू, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचो अनुभव आमी केलो. खंडीत जावनी हो अनुभव आमी हेरांक सांगूंक आसा. कशें सामारियेच्या स्त्रियेन जेजूक अनुभव केल्ल्या उपरांत सगळ्या त्या हळ्ळे कोसोनो त्या जेजूचो अनुभव जाल्लो तिणें सांगलो आनी सगळो हळ्ळेसो लोक जेजू लागीं आयलो. तशेंच तुमी तुमचो अनुभव हेरा लागीं सांगा आनी जेजू लागीं तुमी हाडा तांकां. कित्याक ह्या आराधना वेळार तुमकां मेळिल्लें समाधान हेरांकी मेळोनी. तुमचे थंय दवर नाकात, पगार हेरांकी दवरा. त्या देखून हांव तुमकां विनंती करतां, आमचें यूट्यूब चॅनल ब्रदर प्रकाश डिसोजा म्हणून आतां नव्यान आमी केलां. सबार जाणां कळीत आसा, कोणाक कळीत ना तुमी सांगा ब्रदर प्रकाश डिसोजा. तुमी सबस्क्रायब करा आनी तुमी तशेंच ह्या मागण्यो करूंक हेरांकी तुमी सांगा सबस्क्रायब करूंक. तशेंच तुमच्या इश्टांक तुमच्या कुटुंबादारांक हें तिलसिया. मोगाचेनो खंडीत जावन बरें काम आमी केल्लें देव आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद दितालो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे मदें आसलो फादर सुनील मोनीस. काल जातावन आमी ताका देव बरें करूं म्हणया. तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे एप्रिलाच्या 25 तारखेर एप्रिल 25 ब्रेस्तारा थर्सडे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर ह्या सुवातेर आमचे थर्सडे प्रेयर सर्वीस आसतले. 2:30 वरांतावन ब्रदर प्रकाश कावन्सिलिंगा खातीर बसतलो. तशेंच 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस 7 ते 9:15 मुशेर विशेष आराधन सर तुमच्या गरजा खातीर आनी सर तुमच्या इराद्या आनी तेसमा खातीर जण एकली व्हडा संख्यान येया आनी ती सोम्याची कृपा अनुभव करया. आमेन. प्रेज टू द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक येता. ही म्हजी टेस्टमनी जावन आसा आमच्या लायफान जाल्ले मिरेकल. लास्ट मंथ आमी दोगांय दुकान काम करना आसा आनी म्हजो हजबंड. आमची HR पॉलिसी जावन आसली ही हजबंड एंड वायफ एक आतां कंपनीर काम करूंक ना सांगून एक कोणेगी HRाक दिलसून तांकां ती कळीत जाली की आमी दोगांय हजबंड एंड वायफ सांगून. देखून तांणी आमकां मिटींग आपयलें. तातूंत आमच्या तावन इन्फॉर्मेशन गॅदर करून मागीर तांणी आमकां अपडेट दिता म्हणून सांगलें 1 वीकार. ते अपडेट आज आमकां मेळ्ळां. आमी चिंतलें की तांणी आमकां कामांतून काडटात, टर्मिनेट करता सांगून. बट तांणी आमकां एक ल्हानशें वॉर्निंग लेटर दिवन सोडलां. आमचे ग्रॅच्युटी जावन आमचे सॅलरी जावन बोनस जावन तांणी होल्ड करूं ना. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या आमच्या जिवितान हांव देवाक हरका दिता आनी आमच्या पासून मागल्या सकटां की ब्रदर प्रकाश आनी कोंकणी करिस्मेटीक टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज टू द लॉर्ड. हांव म्हज्या कुटुंबांत जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिवंक येता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू कडेन बक्षाणें मागता. हांवें म्हज्या चरक्याक बरें करून शिकोवंक, बरें अंक जोडूंक डिवायन मेर्सी ग्रुपाक मागोवंक सांगलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव आनी म्हजो चरको रिपीट करून आशिल्ल्या
तो ह्या पोटी चलिल्ल्या दवे एग्जामान बरे मार्क्स काडून बरे पर्संटेज आपणयल्या ह्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतान अर्गां दिता. आनी तशेंच म्हज्या मम्मीक सुमार तेंपातावन कोंकली आशिल्ली, ही कोंकली ह्या मागण्याद्वारे नापायंस जाल्या. तशेंच म्हज्या वनयेच्या भावाची विजा प्रॉब्लम आशिल्ली, ताका बरी विजा फावो जाल्ल्या खातीर हांव अर्गां दिता. तशेंच ताका सैरीक जायनाशिल्ली, ताका आतां बऱ्यांतलें बरें चेडूं फावो जावन ताचे काजरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच साबार तरांचे उपकार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक ह्या मागण्याद्वारे फावो जाल्यात, देखून हांव धन्य देवाक काळजांतान अर्गां दिता. हें मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मेर्सी सर ग्रुपाच्या सांद्यांक आनी आमकां मागोवंक शिकयल्ल्याक हांव तांचेर देवाची विस्णार आशिर्वादां मागता. आनी हे मिसांग वावर तांचें संवसाराच्या पंतान पंत पावोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू जेजू, लव यू जेजू, प्रेज यू जेजू. हांव एक अक्रिस्तांव चेडवाची साक्ष दिवंक आशेतां. 2024 सलोनासच्या बोर्ड एग्जामान फर्स्ट पेपर बरयतना एक अक्रिस्तांव चेडूं हॉलांत तकली घेवन पडलें, पूण ताका इमिडिएटली हॉस्पिटलाक दाखल केलें. पूण ताका डॉक्टरांनी ते 5 दीस टायम दिलो. 5 दिसां भितर ते मतीर येनातल्यार देवाची खुशी म्हूण सांगलें. ताच्या कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांकी मागोवंक बसयलें. पूण हांवें म्हाका डिवायन मेर्सीन दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें आनी त्या चेडवा पासत मागोवंक सुरू केलें. पूण 5व्या दिसा सकाळीं ताका मोत येवन तें उलोवंक लागलां. देवाक जावं अर्गां स्तुती होगला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. ही साक्ष दिवंक गडाई केल्ल्याक जेजू कडेन बक्षाणें मागतां. म्हाका 2 दिसां पयलें म्हज्या जिवाक कितेंगी बरें ना म्हूण भोगलें. राती न्हिदतना न्हीद येवना, जिवाक अनकम्फर्टेबल जावन आसलें, ब्रिदींग प्रॉब्लम, हात पांय दूख, भुजां दूख पुराय जावन आसलें. म्हाका कितेंगी भें दिसलें. हांवें जेजू कडेन मागलें म्हाका बरें कर म्हणून, आनी थोडी वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हजी लागत सांगून आसलें. कशेंगी कितेंगी गुत्तना म्हाका थंयसर न्हीद पडोन सकाळीं कशें उजवाडलें म्हणून गुत्तना जेजून म्हाका बरें केल्ल्याक जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मेर्सी ग्रुपाक म्हाका मागोवंक शिकयल्ल्याक तांचो हांव उपकार बावून तांचेर देवाची विस्णार आशिर्वाद मागतां. प्रेज यू जेजस, लव यू जेजस, हालेलुया, आमेन.